A young man is suspected to have jumped from the Savodem bridge into the bed of Zuari River, prompting a search operation in the area. Suspicion arose after a bullet motorcycle was found abandoned on the bridge on Monday. Police personnel, along with fire and emergency services, rushed to the spot and launched a search operation in the riverbed area. Authorities are working to identify the individual and assess the exact circumstances surrounding the incident. Further investigation is underway. विचार केलो जाल्यार तेजी कोणांतल्यान केन्ना अशी गोश्ट आमी आयकली ना रे. पूण कितें आहा म्हणजे आतां बायक पळयत जाल्यार तो टायमींग जर हें केलो जाल्यार मॅच केल्लो अशी ती एक संशय आसा आमकां की तो जावंक शकता काय म्हणून. रातीच्यान तशी आमची चालू आसा शोध, पूण 24 वर पर्यंत तर तेजी कांय आजुनी आमकां हें येयली ना. मागीर पळयतालो आमी आपा म्हणल्या नंतर लोक सुद्दां आपाक कितलें करताले, आपा लोकांक सगळ्यांक धांवतालो आनीक सगळ्यांक सांगतालो अशें करपाक. आज त्याच मनशाची अशी पाळी येयली जावंक शकता. फोर्स दिवपी लोकांक आतां तुका हांव सांगता, आमकां विश्वास आजुनी पटना की तो अशें करूंक शकता अशें म्हणून. पूण कितें जाता, बायकूय बी हांगा आहा आनी तो सांगूनय येयलो घरा कडल्यान. मातशें कितें तर नेटान भायर सरोनूय येयलो, थोड्यांक फोनूय लायले म्हणून मातसो खंय तर आमकां एक डावट सो जाला. पूण आजुनी विश्वास पटना. देवा कृपेन तो न्हू जाल्यार पुरो अशी एक आमकां एक आस अशी आमी एक देवा फुड्यान मागणी करता.